Water management, export preparedness, innovation, education और हेल्थ जैसे मानकों पर गोवा देश के अग्रणी राज्यों में शामिल है। लेकिन एक क्षेत्र जिसमें आपको चिंता करने की जरूरत है, वो है सार्वजनिक जीवन में और वर्कफोर्स में महिलाओं की भागीदारी। मैं देख सकती हूँ कि इस सदन में बहनों का प्रतिनिधित्व अत्यंत कम है। मुझे बताया गया है कि गोवा में कामकाजी महिलाओं का अनुपात अपेक्षाकृत कम है। ये गोवा जैसी उदारवादी समाज के लिए उचित स्थिति नहीं है। इस स्थिति को बदलने की दिशा में आप सबको प्रयास करना चाहिए। वुमन स्ट्रेंथ कमी आहा म्हूण सांगला बायलांच्या तेजेर. आतां एक गजाल, आमी कितेंय जरी म्हणलें, आमकां देशभरांत तीच परिस्थिती आसा. हांगाच म्हणून न्ही, गोंयाक अशें म्हणून न्ही, सगळे कडेन तीच परिस्थिती आसा. पूण तरी सुद्दां जें आसा न्ही की आमी गोंय त्या मानान खूब प्रगती आसा. म्हणजे विविध क्षेत्रां, म्हणजे राजकीय क्षेत्रांक अशें न्ही, राजकीय क्षेत्रांक पंच, सरपंच, झेडपी, आमदार आसा आमचे कडेन, पूण ती संख्या जरी कमी आसली, पूण लोकप्रतिनिधी, लोकशाहीन जे आसा न्ही, ते योग्य वाव आमच्या गोंयांक मेळटा आनी खूब सुशिक्षीत महिला आसा, डॉक्टर आसा, इंजिनियर आसा आनी त्यामुळे गोंयांक तसो म्हणजे राजकीय क्षेत्रांत तरी कमी उरले की बाकीच्या क्षेत्रांक आमच्यो महिला कमी आसा अशें म्हणूं जायना.